there are illegal techno parties. Now, when this question comes, it is becoming so very clear that it has become a way of life for this government to allow illegal activities. Now, the citizens have always been opposing this because it is a nuisance and a great danger to the health of senior citizens and especially infants. This government seems to be happy in selling the peace, the environment and health of our citizens. The tourists that once visited this state, believing that this was heaven on earth, today the same tourists who visit say that we are seeing a glimpse of hell on earth. In short, the people who have been elected to govern are harassing law-abiding citizens of their rightful demands, their rightful requests, for their rightful services. But on the other hand, the same people are helping, assisting and covering up lawbreakers due to their own ulterior motives and interests. We as citizens strongly oppose this and appeal to the law enforcing agencies to come down to this iron hand and curb all these parties that are a nuisance to our Goans who are living and want to live peacefully. अत्यंत दुर्दैवी गजाल हे असलें आयकप सुद्दां, कारण 15 ऑगस्ट म्हणजे आमकां अंग्रेजां म्हणजे ब्रिटिशा पासून जी आमकां आजादी गावल्ली तो दीस आमी मनयता, ताका आमी एक बरो दीस म्हणून आमी साजरो करता. इट इज आवर इंडिपेंडन्स डे. ही इंडिपेंडन्स आमकां मेळच्या खातीर तुमी जाणा आमचे कितके तरी जे आमचे देशाचे सोल्जर्स आसात तेंच्यांनी आपल्या प्राणाची आहुती दिली. कितके तरी लोक ह्या अभियानान फुडें सरोन आपल्या जिवाची आहुती दिवन आयज आमकां हो इंडिपेंडन्स दिला. आयज आमच्या देशाचो पंतप्रधान सुद्दां सांगता की प्रत्येक मनशान म्हणजे माननीय प्रायम मिनिस्टर ऑफ इंडिया श्री नरेंद्र मोदीजी तो सुद्दां म्हणटा की प्रत्येक मनशान आपल्या घराचेर आमच्या देशाचो फ्लॅग लावन हो 15 ऑगस्ट एक फेस्टिवल कसो करचो म्हणून. आनी आयज हांव जे आयकतां म्हणजे हो जो प्रश्न आमच्या मुखार येता की काहीशे लोक 15 ऑगस्टा दिसा खंय टेक्नो पार्टीज ऑर्गनायज करपाचे आसा. तर म्हाजो हो प्रश्न आसा, म्हाजो एक प्रश्न आसा ह्या सरकाराक, हांगसरले सगळे ऑथॉरिटीज आनी ह्यो पार्टीज वगैरे दिवपी ऑथॉरिटी ज्यो परमिशन ऑथॉरिटीज ज्यो आसता, जे ऑथरायज्ड आसता तांकां सगळ्यांक टेक्नो पार्टीज ह्यो आमच्या भारत देशाच्यो कल्चरो. तर हें सेलेब्रेशन आमी आमच्या लिमिटेनूय दवरूंक जाय. अदीक करून रातचे जे बीच सायडीन ह्यो पार्ट्यो जाता लावड म्युजीक घालून ओ सोऱ्यान हें जावन वयता, अल्कोहोल जावन वयता, म्युजीक घालून व्हडले व्हेकल चलयतात, हें करता आनी हितून लोकांक जायते डिस्टर्बन्स जाता. हें आमी 15 ऑगस्टाक तरी आमी सांबाळपाक जाय की हो आमी विचार करूंक जाय. बट दुसऱ्यांक आमी त्रास करूंक पारना, लोकांक डिस्टर्बन्स करूंक पारना. आनी अदीक करून हो बीच एरियाचेर आहा पळय तो ह्यो पार्ट्यो जातात विथ म्युजीक. पार्ट्यो ना करपाच्यो न्हू, करात बऱ्या भाशेन, पूण म्युजीक आहा न्हू लोकांक डिस्टर्ब जाता पळय तो हो करनाकात. हो 15 ऑगस्टाक तरी दवरात, ताचो मान सन्मान राखात आनी लोकांक डिस्टर्ब करना. इतलेंच म्हजें. आनी सगळ्यांक अख्ख्या इंडियेच्या लोकांक आय विश ईच एंड एवरी वन हॅप्पी इंडिपेंडन्स डे.